हॅलो, आयची सुरवात जाता किचनांतल्यान बट मातशी वेगळ्या भशेन. सद्दांच हांव सांगीत आसता तुमकां की म्हाका टायम ना म्हणून हें काम करपाचें आसा, तें काम करपाचें आसा. आनी आयज संडे म्हणटकूच आयज डेली त्याच टायमाचेर उठलें हांव, ज्या टायमाचेर हांव सदांच उठ्ठा 6 to 6:30 आनी उठोन चाव बीन घेतली. मागीर म्हटलें आयज कितें तरी करया, कितें तरी काम घेवया हातीन. सो एवरी टायम हांव नोट करता हेजे ओन्ली 2 शेल्फ्स केले हांवें, नॉट 3. 2 शेल्फ्स केले ताचेर जो पसारो आसलो डब्यांचो तो म्हाका खंयच्या खंय दिसतालो आनी हे जे डबे तुमी पळयता न्हू ट्रान्सपरंट आनी वयर जे लीड आसा सिल्वरान ते ऑलरेडी पयलींच घेतलेले हांवें घेवन दवरलेले बिकॉज म्हाका न्यू घरान यूज जातले तेका लागोन. सो देन पयलींचे जितले डबे आसले न्हू ते हांवें खाली करूंक ना बट येस मातशे रिप्लेस केले. थोडेशे रिप्लेस केले हांवें आनी थोडेशे ते बाकीचे आसा ते तशेच दवरले. सो वन बाय वन जे कितें रिफील करपाचें आसलें तें रिफील करून घेतलो. मसाल्याचो डबो हो गरम मसाल्याचो डबो व्हडलो डबो वर्साक 2 डबे लागता म्हाका बट आतां एक वरस क्रॉस जालें सो म्हाका दिसता 1.5 वरस बीन येतलो हो म्हाका. सो गरम मसालोय हांवें ल्हानशा डब्यान रिफील करून घेतले आनी हे सगळ्यांच्याच घरान आसता एक व्हडलो डबो आसता सायडीक खंय तरी बऱ्या जाग्यार दवरलेलो फूल पॅक्ड करून आनी सद्दां यूज करपाक आमी ल्हानसो डबो यूज करता. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू व्लॉगान. सो आयज संडे आसल्या कारणान इतलोसो हांवें टायम काडलो हे सगळे डबे दवरपाक आनी खुबशे कितें चेंजीस केले किचनान बिकॉज चडशे म्हाजे जे कितें डेलीचे रुटीन आसता ते किचनानूच जाल्ले आसता. सो म्हाकाय अशें दिसपाक लागलें की थोडेशें म्हाका एडजस्ट करचें पडटा की ना हो एंगल धरपाचो तशें दाखोवपाचें अशें दाखोवपाचें बिकॉज ऑफ दी सगळे पसारो पडलेलो आसता तेका लागोन. सो म्हटलें जायत्या एंगलान म्हाका जायत्या बऱ्या भशेन दाखोवपाचें आसा तुमकां किचनाचो रुटीन म्हाजो जाल्यार म्हाका तें स्टेबल आनी क्लीन दवरपाक जाय. सो तेका लागून आयज संडे आसलो आनी हांव बेगीन उठल्या कारणान डेलीचो तो टायमींग आसा जाग जाता एक बॉडी अलार्म आसता न्हू तशें तेका लागून जाग जाली म्हाका आनी आयज किचन हांवें क्लीन केलो. सकाळीं उठोन हांवें नाश्ता बीन करपाचें ब्रेकफास्ट करपाचो हांवें हातीन घेवंक ना जस्ट हांवें चाव पिली डेली भशेन आनी हें सगळें हातीन घेतलें करपाक. हें न्हू हांवें एक ऑयल केलें बेश्टें एक रील पयल्ली हांवें म्हटलें ट्राय करून पळोवया. सो काल फार्मासीन गेल्लें सो एलोवेरा जॅल हाडलें हांवें आनी मेथी फेनोग्रीक सीड्स म्हाज्या फुड्यान आसली ती घातली आनी कोकोनट ऑयल आनी एक मिशोचेर हांवें ऑर्डर केली फॉर द हेअर ग्रोथूच आसा तें रोजमेरी ड्राय लिव्स म्हणून ते आहले एडिशनल बट आयज ते दाखयता डेट ऑन द वे आसा म्हणून एक फाटी पार्सल रिसीव जातकूच हांव तुमच्या बरोबर नक्की शेअर करतलें. आनी हें ऑयल हांवें म्हाज्या केंसांक लागून दवरलें बिकॉज आतां मातशें शिफ्टींग जाल्ल्या कारणान मातशें उदक चेंज जालें आनी केंसांनूय मातसो ड्रायनस खूब येता सो म्हटल्यार हें ट्राय करून पळोवया बिकॉज ऑफ द एलोवेरा जॅल मे बी स्मुदर बीन जातलें. उदकाची बिसलरी बीन त्या वाटेंतल्यान काडली बिकॉज तो जो पार्ट आसा न्हू आयदनाच्या स्टँडा सकयलो जो पार्ट आसा तो खूब मॅसी आसतालो आनी त्या वाटेन लायक कशेंशेंच दिसतालें म्हटल्यार तोय पार्ट आयज मातशें क्लीन करून घेवया. सो उदीक भरलेलें बीन आसलें तें हांवें सायडीक काडून दवरलें आनी फ्रिजाचेर जायतीं वखदां आसलीं मागीर फोणयो आसलो मागीर नाकाल्लीं पेनां आसलीं आनी कितें कितें आहलें तें एक म्हाज्या फुड्यान बास्केट आसलें हांवें फेरीन घेतलेलें उगडास आसा म्हाका 100 रुपीसान तें ल्हानशें बास्केट आसलें जें हांव म्हाज्या चेड्याच्या वखदांच दवरपाक तें कॅरी करता हांव केन्नाय खंय वयतकूच. सो तातूंत तें सगळें घातलें हांवें आनी एक तो कावंटर बॉक्स कसो आसलो तातूंत हांवें स्पून्स मागीर जे नायफ कितें बीन सिजर्स लायटर आनी कितें आसलें तें दवरलें आनी अशें करून तें सायडीन दवरलें आनी बरो ओटो क्लीन करून घेतलो. सो इतलें जातकूच तुमी पळोवंक शकता म्हाजें किचनाचें सेटअप हो मातसो व्यू पळोवन घेयात तुमी.
ओके, सो हे तुम्ही पळोवंक शकता म्हाका डेली बेजिसाचेर जे जाय ते हांवें लागींचेच दवरले. ही च्या पत्ती आनी हे साखर, हे फेनुग्रीक लिव्स आसा, हळद, गरम मसाला, लाल तिखट, लाल चटणी आनी ही दाळ आनी फाटल्यान जें कितें आसा ते कडधान्य आसा. हे बेसन दवरले, केन्नाय रोखडें कितें तोंडाक जाय जाल्यार करून खावपाक. हे ल्हानसो वास दवरलो. हे 4 मसाले आसा आनी हो छोटूसो म्हाजो खलबत्तो आनी तेलाची बॉटल आनी त्या वाटेन फाटल्यान जे भरणे आसा ते एम्प्टी आसा. केन्नाय म्हाका जाय पडलें कितें रिफील करपाक जाल्यार हांव तें रिफील करून दवरतलें. आनी हो म्हाजो किचनाचो व्यू. रावा, अजून कामां काबार जावना. इतलें हांवें 2 वरां लागलीं म्हाका. हे फक्त थोडेशेच दाखयले. खूब कितें उडोवपाचें आसलें, खूब कितें रिफील करपाचें आसलें. मागीर डबे शिफ्टींग, हें नाका तें जाय, तें दवर, हें दवर, सगळें करून जातकूच मागीर हांवें सँडवीच करपाक घेतली. काल मातशें देवळान गेल्लें हांव. सॅटर्डे हो एक्चुली संडेचो व्लॉग आसा. एन काल देवळांतल्यान येता आसतना हांवें ब्रावन ब्रेड कॅरी केल्ले आनी जायते वेजिटेबल्स आसलेच फ्रिजरान. सो कुकुंबर घातले भितर, टोमॅटो, ऑनियन आनी गाजर तासून बरो घातलो भितर आनी ब्रेडाक मायोनीज एंड पिझ्झा टॉपिंगाचो सॉस लावन ताज्या भितर चीज घालून हे सँडवीच केले आनी आमी आयचो नाश्ता म्हणल्यार ब्रेकफास्ट केलो. कितलोय क्लीन केलो तरी एक म्हणटा न्हू चुटकी मे सगळें मॅस जाता. मॅस जावपाक टायम लागना, बट सगळें सारकें नीट दवरपाक खूब टायम लागता. तशें पळय रोखडेंच जालें आनी मागीर आसूं म्हटलें हें सद्दाचेंच आसा. जें आजुनूय कोण उठोंक नासल्या कारणान एकटेच बसून ब्रेकफास्ट केलो आनी मिली आहले म्हाज्या बरोबर. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय.